तर सगळ्याचो येवकार आसा एक न्यू व्हिडिओचेर. आयज आमी येयले आसा एक स्पॉटाचेर ज्या जाग्यार आमी केन्ना येयले ना आनी आमी हांगा स्पेशली येयले आसा एक शिवसी आसा पळय ते धरपा आनी सोंपलेले आतांच घेवन येयल्लो आसा तुमकां दाखयता हांव. ओके सो आतांच व्हिडिओ स्टार्ट केला हांवें तें सांगलें शिवस मेळटा पळय तेन्ना व्हिडिओ स्टार्ट करतलो आनी दाखयता तुमकां आतां. ओके सो हांगसर एक जबरदस्त सायजीचो सामको मोठ्यांतलो मोठो आमी सगळें आमचो बारीक मेळ्ळो हो पळय फूल हात काढू काढ मरे ओढू उडी मारतो ना रे दुरी रे तसं ना रे. ओके कोण रे सायज पळय तुम्ही हेची. राजदीप शुअर रे, राजदीप सदांच शुअर आसता. तुमकां दाखयता एक्झॅक्ट सायज उदकान रे. ओके सो ओके पळया तुमी कितलो व्हडलो आसता आनी स्वयंमान हांगसर हाडलो आसा एक दाखय रे हो स्वयंमान हाडला आनी हेजी सायज पळया अशें हाड हेजी सायज पळया स्वयंमान हाडलो आनी हेजी सायज पळया केदा म्हणजे मूड सारकी भरता इतलो मोठेलो शू हांगसर असली आजचे आमगे न्हय बी मेळ्ळे आमकां काबार जाता राजदिना रे पावरफूल हांगसर काबार गेले. ओके सो हेका आमी घालता पळया तेका सामको फटफट करता फट मारपाक कित्याक पिशव्या घाल रे शेबडी बे आज पळय फाटली आसती टाक्क कर म्हणप ही आसती एक फावटी मोडली म्हणून ना तो ओके जालो अशें की व्हिडिओ मातशें लेटूच येता आनी लेट येता म्हाका दिसता बरेंशें बिकॉज कंटिन्युअस हांगा वचपाक म्हाका सद्या मेळना सिस्टम जायना सारकी आनी बट आतां पावस येवपाचो आसा पावसाक कंटिन्यू व्हिडिओ आसतले जर तर युट्यूबाचेर ना जाल्यार सुद्दां इंस्टाची रिल्स कंटिन्यू आसतले आनी आतां बी इंस्टाचेर रिल्स ऑलरेडी येयले आसतले बिकॉज हो व्हिडिओ लॉन्च जावचे पयलीं म्हणल्यार येवचे पयलीं राजदीप एक मारता हांगसर बारकें केलो हॅलो राजदीप बारकें मारलो सामको बार गेलो इतलो शुअर तेणी मारला बारकें गेलो कशें वार बोल ती खबर ना. ओके सो आतां आमी पिशव्या घातला आमी घेतले मुखार आजून पळोवया आमकां कितें मेळटा. आमी शिवस सामकें आयज फ्राय म्हणटा तशें करून करपाचें सामकें पावरफूल. ओके तुमकां सगळे व्हिडिओचे मेळटले व्हिडिओ स्कीप करनाका व्हिडिओ फूल पळया. मातशें मुखार येयल्ले आनी हितून पळया हांगसर एक शिवस हो सामको चड मोठो न्हू रे राजदीप बट तो डेड आसा हे तेजें मुखारलेंच तो आसतो कितलो मोठो तो खबर ना पोर मोठो असले आसतलो. हे म्हाजे फोकसा मातशें प्रॉब्लम करता मोबायल रातचे आमी व्हिडिओ शूट करता बट सायज पळया तेजी गेली पिड्यार जालो तो उडयतले तशेंच कोण कुल्ली बिल्ली खाता तेका. ओके सो मातशें मुखार गेल्ले आनी सोंपलें आनीक सर आनीक शिवस घेवन येयलो आसा तो बी दाखयता आनी तुमकां हो बी दाखयता. पळया तेका सा हड्डेवर उदकांतल्यान घेवन येयलो मेळ्ळो खंय रे गोली मार घाल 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 अपय हय घाल पिशवी घाल रायड घालपाचो मारला काय कितें केलें तुमी पिशवी मातशी ओपन करूं उदका पडला काय बरो आहा बरो आहा उदका कडेक बसले अशें मारपा मातसो म्हणल्यार अशें उदका कडेन गेल्यार तो पट्ट करून वचपाक शकता म्हण डायरेक्ट भितर घातला तो म्हणून दाखयता हांव दाखयतलो तुमकां हांव वात आहा मरे बरो आहा पळया वाताचो पावर सायज प्रो प्लेयर बरो ना पावर सायज लोड आसता. ओके सो पिशव्या घालता थोडे मुखार आनी गेल्ले आनी सोंपलेलो एक आनी घेवन येयलो आसा चड उदकांतल्यान सोंपलें सामकी हेवी उदकांतल्यान वयता आनी तेगे पार्टनर वो आनी तसोच सुदीन हें आसा राजदीप म्हणटा ऑन फायर हे कितें लांब आसा कितें बतर भितर घेवन येयला खरें काट का राजदीप बोर सायज बरें क्लास सायज असली तर मेळ्ळी सायज बरी सायजीचो पावर पॅक सायज हांगसर म्हळ्यार आसा पावर सुपर्ब लागता मोठी सुंगटाची सारकी पळय आवय हे म्हाका दोगांयन घस धरलो पळय पळय बोट धरलें ए गेल रे बेश्टें रे. सो एक आमी तुमची पिशव्या घालया पिशव्या पळय दाखयता तुमकां दाखोवपा मेळटा जाल्यार कितले आसता ते थोडे भाऊ पिशवी घटला पिशवी घट कर पिशव्या आसा इतले कळना ते सारकें तुमकां हांव घरा कडेन पावचून दाखयतलो हांगसून आमी घरा कडेन पावचून टायम खूब आसा
म्हणल्यार हे अर्दवर माय जाय आमकां घर पावपा इतले पयस येयले आमी तर पळया तुमी हांगासर 3 आमकां एक आमी गेलो 3 सामके बरे सायजीचे मेळ्ळे आसा सो तर हांगासर एक शिव आसा हांगासर भितर रावले आसा आमी हेजेर शेणी घातली आसा स्वप्नील केलो अंडर वॉटर पळया ताका मेळटा जाल्यार आनी शेणी मातशी मारून दवरपा पडटा बिकॉज ते खंयच्यान तर हें करून वयता सिस्टम करून वयता स्वप्नील सामको डीप केलो आसा गेलो गेलो वाज रे ओके सो आता राजदीप गेला आणि तसं उदक लागले राजदीप गेला तसा सुधीन बी गेला भितर पायपणाच मारून घाल रे हे भाऊ मारून घाल दाखव मागचं एक फाटी असंच इंस्टाचे काढूया केदा बारीक म्हणा मिडियम बारीक म्हणा मोठा तो भाऊ अजून फरफटा भितर ओके आणि मातशे मुखार पावले आमी आनी तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर एक गोळशी मेळ्ळी आसा पळया ही गोळशी ही बारीक सायज बट मिडियम सायज म्हणटा असल्योच बरी लागता ज्यो मोठी आसता पळय त्यो बरी लागना अशें हातून कित्याक म्हणटा ज्यो मोठी गोळशी आसता पळय त्यो खावपा म्हळ्यार थिंग फ्राय करता पळय न्हू तेन्ना आमगे सिस्टम सारको जायना म्हणल्यार अशें ती मोठी आसता केन्ना बरी लागना ज्यो बारीक आसता पळय न्हू म्हणल्यार मिडियम यंग आसता यंग एजीच्यो त्यो पावोवपाक लागता ही पळय ही यंग एजीची सो ही गोळशी फ्राय केल्यार पावरफूल लागतली हें हांव तुमकां एक्सपिरियन्स सांगता बिकॉज आमी खूब मारता अश्यो आनी तसोच हो शिव आसा आतां स्वप्नील घेवन येयल्लो ओके तो आवाज करता म्हणल्यार आवय देवा फक कसलो घास मारलो फोडलो आवय देवा हांगसर मागीर हें काडलें सिस्टम केली हांव मागीर सारकें लागोशी लागून तेंगे काय बट नाका रे आतां तेणी गोळशी धरला पळया तुमी ताका पावर पळया सबदेल गोळशी कडली म्हणजे तेणी घास मारलो ओके सो हांगसर पळय ताका फेस काडटा तो बट हो मातसो कसो बरो एंग्री आयस म्हाका तेगे दोळे पळया ब्युटिफूल सारके पावरफूल दिसता आनी दोळ्यांचे लागून ते रोखडें दिश्टी पडटा ते शायन मारता म्हणजे टॉर्च पडलो म्हणटना ओके सो आनी तो जालो आनी हे शिवस पळया भितर सगळे शिवस आसा 2 कुल्ल्यो आसतल्यो बाकी सगळे शिवस ते आतां कळपाना तुमकां घरा कडेन दाखयता सिस्टम जावपाना तें ओके सो हेका हांव भितर घालता अबे परत धरलें तिका परत धरलो सोडलो ओके हेका हांव भितर घालतलो ते मुखार गेल्या बरेच हांव वयता मुखार आनी सद्या टायम जाल्लो आसा 11:15 आनी आज सामको खरोच म्हणल्यार खरोच टायर्ड जाल्लो आसा बिकॉज इवनिंग आमची क्रिकेट मॅच आसली सो गेमीक गेलो लिगाक पावले आमी मुखार पावले आसा सो फाल्यां हांव फूल डे आमच्या टिमी वांगडा आसतलो आनी हो व्हिडियो नेक्स्ट विका येतलो म्हणल्यार आज सॅटर्डे सो संडे फाल्यां म्हणटा हांव लिगाक आसतलो क्रिकेट सो क्रिकेटीक लागून व्हिडियो बीन करपाक मेळना तेका लेट जातालो पयलीं मागीर पावस एक फावटी येयलो म्हणटना मागीर चालू आसतलें आमगेलें ओके सो आनी इतलो टायर्ड जाला आनी इतली भूक लागली म्हाका सामकी सांगपाक शकना हांव बिकॉज खेळोन येयले आनी डायरेक्ट टायम वेस्ट करनासतना भायर सरल्या आनी आतां घर पावपा आमकां आतां अर्दवर उरलीं म्हाका आनी चडपा वचपा उरले आमी आनी मागीर थंयच्यान आमी कार घेवन घर पावता म्हणल्यार आनी अर्दवर पावणे वर जाय आमकां सो भूक सामकी लागली आसा आनी 2 जाण आमी ऑलरेडी घरा कडेन दवरले आसा ते चिकन आनी रायस रेडी करून दवरतले आनी आमी जी शिवस आमकां जी मेळ्ळ्या पळय न्ही ही सगळी आमी व्हरून फ्राय करतले अशें आमी प्लॅन केलो आसा बट आमी घर पावतले केन्ना तें 1:30 बी जातलें रातची आनी मागीर फ्राय करता आनी जेवता म्हणल्यार 2-2:30 पडटले तें चड करून सो हांगसून जे केन्ना वयर सरतलो पळय तेजेर आसता तें आमकां कांय खबर ना फस्ट टायम येयसर जाल्यार सगळें बट खूब जाल्ले आमी इतले शिव आसतली लास्ट टायम हांव एक फावटी गेल्ले तेजे ऑलरेडी अपलोड आसतले इंस्टाचेर तशेंच युट्यूबार ना म्हाका इंस्टाचेर आसतले तुमकां मेळपाक सुद्दां मुश्कील बिकॉज म्हाजे पोस्ट इंस्टाचेर म्हाका दिसता 5:30 पावले दिसता म्हाका अशें कितें आसता म्हाका खबर ना वयर सगळें आसतलें सो इतले पोस्टां भितर तुमकां मेळपाक डिफिकल्ट जातलें बट तें सोड खबर सो आनी पळया कितें आनी कितें मेळटा जाल्यार घे हांगसर एंडींग जालें आसा आनी एंडिंगा लास्ट हांगसर एक परत मेळ्ळा आसा आमकां एंडींग तो काल तो राजीव बारीक बारीक तो 200 रुपया सुंगट मेळटा तशी कास मारल्यार कळ्ळें मरे तुका 200 रुपया सुंगट कितें मेळटा त्या सुंगटा भशेन आसता धर रे
चलो हो सोडपायच म्हाका अरे काय करना रे मोठ्या खंय उकाल सो थंयसर मोठे आस म्हण आयकला आतां हांव वयता थंय माधुर गाठ मारा आनी हांगसर दिश्टी पडपाना काळोख सामको खंय रे ओके सो हांगसर परत काडचो दिसता म्हाका परत उराटो एंडिंगा हांगसर देंवत थंय आसा वयर चडपाक एक धरलो आनी रोकडोच वो दुसरो वो बरो आहा मातसो आवय ओके थंय का बरो सायज बरी सायज जाता रे तर फायनली आमी रस्त्यार पावले आसा आनी सगळे पेटे आमकां पयलींच भोगपाक लागले सामके फूल ऑन सामके टायर्ड सामके आनी आतां वचोन आमकां आतां सिस्टम करपाक उरला टायम जाला 12:30 आतां घर पावता म्हणल्यार 1:15 जातली हांवें न्हांवपा जाय आनी मागीर ती शिवस आसा पळय तितून दाखयता घरा कडेन पावतना आतां जायना म्हाका ताका लागलो भूक आनी सगळे हांगसर रावल्या कितें रे ओके सो आतां आमी भायर सरता सो तुमकां मेळटा डायरेक्ट हांगसर पळया मागीर फ्लॅश पेटना बरो पळया तुमी सायज कितली मेदल्या रे आतां आमचे निवळ करतले आनी ते कुल्ला येता हे कुल्ले आनी हे आसता आमी तशें दवरिता ते सुद्दां करपाक टायम ना बट आमी आतां निवळ करतले आनी मागीर तुमकां दाखयता फ्राय करता सगळं सद्या आमी आतां जेवपा बसले आसा म्हाका याद बी ना व्हिडिओ काडपाक पळया तुमी आमी जेवपाक स्टार्ट केलें हांगसर आनी हे फ्राय केलां हेजी बोडकीच उरला सद्या तरी काबार केलें ओके हांगसर बसल्या गंदी कप हांगसर आहा सिस्टमॅटीक आसा हांवें मात्सो उठलो ओके आतां आमी जेवतल्यान व्हिडिओ हांगा कवर करता टायम अडेच जालो आसा ओके सो मेळटा तुमकां नॅक्स्ट व्हिडिओचेर